नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आमी काल विजय सरदेसायाचो एपिसोड केल्लो आणि तातूंत आमी म्हणिल्लें की विजयाची सद्याची जी दिशा आसा, ती वाटचाल आसा, ती BJPचे वटेन आसा आणि ताची आमी काही समर्पक अशी उदाहरणांय दिल्लीं आणि तातूंतल्यान आमी तें सांगपाचो यत्न केल्लो की विजय कशा तरेन हो BJPच्या दिशेन सद्या वाटचाल करता. आणि एक ह्या सगळ्या चर्चेच्या दरम्यान आमच्या कानार जी सर्रास एक गजाल पडटा आणि ज्यो गजाली आमच्या काना मेरेन येता तातूंत गजाल आसा ती अमीत पाटकराची. काँग्रेसचो प्रदेशाध्यक्ष अमीत पाटकर. अमीत पाटकर हो सद्या प्रदेशाध्यक्ष आसा, पण तो नेमको कितें करता हें कोणाकच सारकें खबर ना. तो खंय दिश्टी पडना. तो खंयचेच विशय घेवन रस्त्यार देंवता आसतना दिसना. तो खंयच्या विशया वयल्यान सरकारा कडेन झगडटा आसतना दिसना. तो काँग्रेसची भुमिका नेटान मांडटा आसतनाय दिसना. आनी जे ओवरऑल जी कांय प्रतिक्रिया येवपाक जाय काँग्रेस कडल्यान खंयच्या खंयच्या विशयांचेर, ती अमीत पाटकरा कडल्यान एज अ प्रदेशाध्यक्ष ही केन्नाच येना, ही वस्तुस्थिती आसा. अमीत पाटकर हो 2022च्या इलेक्शना उपरांत हो प्रदेशाध्यक्ष जालो. गिरीश चोडणकरान आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो आणि अमीत पाटकर अध्यक्ष जावचो म्हणून मायकल लबो त्या वेळार विरोधी पक्ष नेतो आशिल्लो काँग्रेसचो आणि दिगंबर कामत हाणें अमीत पाटकराचें नांव प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर पुश केल्लें अशी एक चर्चा आसा आणि कांय जाण खूब म्हणजे दाव्याचेर सांगता की मायकल लबो ताका अध्यक्ष केल्लो म्हणून. आतां कोण कोणाक करता किंवा कोण कोणा खातीर कितें शब्द घालता हो वेगळो भाग. पण जेन्ना त्या पदाचेर एकदां मनीस पावलो काय ताच्यो कांय रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता. ताणें कांय गजालीच्या बाबतींत मॅच्युरिटी दाखोवची पडटा. पक्षाची परंपरा ताणें फुडें व्हरची पडटा. खांदार भार घेवचो पडटा. अमीत पाटकर तो भार खांदार घेता काय कितें सद्या? लोकांचें म्हणणें तो घेना. पक्ष कार्यकर्त्यांचें म्हणणें, जे निश्ठावन जे काँग्रेसमॅन आसा ते म्हणटा की अमीत पाटकर सद्या आसून नासून सारको. ताची ताणीं खूब उदाहरणां दिल्या. तातूंत पयलें जें उदाहरण आसा तें आतां ताजें उदाहरण हें चिंबलाचें उदाहरण. चिंबला सगळे लोक युनिटी मॉलाच्या विरोधांत उबे आसा. लोक म्हणटा आसतना विलेजर्स, थंयच्या स्थानीक लोक हे म्हणटा आणि ह्या लोकांक पुराय गोंयच्यान जे विचारी लोक आसा, जांकां गोंय टिकून उरचें अशें दिसता, ते सगळे तांकां पाठिंबो दिता. एक्रॉस पार्टी तांकां हो पाठिंबो दिलो वता, सोडून BJP वाले. पूण एक ह्या सगळ्या हातूंत एक मनीस असो आसा की तो त्या लोकां बरोबर आसा अशें केन्नाच आतां मेरेन दिसूना, तो अमीत पाटकर. ताची कारणां कितें? अमीत पाटकराक चिंबलच्या धरण्याच्या जाग्यार येवपा पासून कोण आडायता? कोणें ताका थंय वचपा पासून बंदी घातल्या? किंवा कोणें अमीत पाटकराक त्या विशया कडेन तूं चड मेतेर जावं नाका अशें म्हणून कोणी सांगलां काय कितें? असो खूब जाणांनी आतां प्रश्न उपस्थित केल्या. राहुल गांधीचेर जेन्ना विधानसभेत टिका जाली आनी विधानसभेच्या भायरय टिका जाली, विश्वजीत राणेन जेन्ना राहुल गांधीचेर सरसकट टिका करून ताच्या आवयचें नांव मदीं घेवन ताका बदनाम करपाचो यत्न केलो किंवा ताका सकयल हाडपाचो यत्न केलो, तेन्ना बाकीच्यांनी ताका जाप दिली. युरी आलेमावन तेजेर खर प्रतिक्रिया व्यक्त केली आणि पक्षाचे जे बारीक लिडर आसा तेवूय त्या विशया वयल्यान चाळवले. पूण अमीत पाटकरान तेन्ना विश्वजीत राणेचेर टिका केल्ली किंवा विश्वजीत राण्याक त्याच भाशेन जाप दिल्ल्याचें कोणाच्या लक्षांत आजय ना. खुबशे विशय जाले. लँड कन्वर्शना वयल्यान जेन्ना विधानसभेत विश्वजीत राणेन म्हणलें की गोंयांत जी लँड कन्वर्शनां जाता ताची सुरवात काँग्रेसीन केली. 9 कोटी खंय स्क्वेअर मिटर जागा ही काँग्रेसच्या टायमार कन्वर्ट जाल्या आणि आतां ते आमकां शापता सांगता असो विश्वजीत राण्याचें म्हणणें आशिल्लें. ताका तेन्ना जी विधानसभेत जाप दिवपा जाय आशिल्ली ती युरी आलेमांव, कार्लोस फरेरा
आनी बाकीच्या तांच्या सहकाऱ्यांनी दिवपाची जाप दिली. पण ह्या सगळ्या हातून खरें म्हणल्यार रस्त्यार देंवपाक जाय आशिल्ले काँग्रेसवाले आनी ताका विचारपाक जाय आशिल्लें की इतल्या वर्सांत कोण कोण मुख्यमंत्री जाले काँग्रेसचे आनी कोणें सगळ्यांत चड काळ काँग्रेसचे मुख्यमंत्री म्हणून काम केलें. तातूंत प्रताप सिंग राणेचें नांव सगळ्यांत अव्वल आसा, सगळ्यांत वयर आसा. कारण प्रताप सिंग राणे सरसकट 15 वर्सांच्या वयर गोंयचे मुखेलमंत्री आशिल्ले. खरें म्हळ्यार प्रताप सिंग राणेचो फोटो घेवन काँग्रेसीन एक धरणे कार्यक्रम करपाक जाय आशिल्ले की गोंयचें लँड कन्वर्शन ह्या मनशाच्या सकयल ह्या मनशाच्या काळांत जालां सगळ्यांत चड असो ताचो भुरगोच दावो करता म्हणून. अशें एक आक्रमक भुमिका घेवन काँग्रेस देंवपाक जाय आशिल्ली. ती काँग्रेस देंवली काय कितें? वेरेज बाकीचे जे विशय आसा तो विशय आसाच, बाकीचे विशय आसा ती तांची जी कमिटी आसा, विधानसभेची कमिटी आसा, असेंब्ली कमिटी आसा, असेंब्लीचे तांचे लिडर आसा, ते नेटान हे सगळे विशय घेवन फुडें वता. पूण ऑर्गनायजेशन लेवलाचेर अमित पाटकर नेमकें कितें करता? खंयच अमित पाटकर दिश्टी पडना. हालीं तर फाटल्या जवळ जवळ येता 2-3 म्हयन्यांत अमित पाटकराची खंयच एक्झिस्टन्सूच दिसना. पयर जेन्ना यूथ काँग्रेसीन मोठो मोर्चा काडलो अर्चित नायक हाच्या नेतृत्वा सकयल, अर्चित नायकाचो तो पयलोच दीस आशिल्लो अध्यक्ष म्हणून, पूण एक मोठो मोर्चा ताणें महागाईच्या विरोधांत काडलो आनी तो सक्सेसफूल करून दाखयलो. फाटल्या 3 वर्सांत असो आक्रमक मोर्चा काँग्रेसीन काडिल्ल्याचो कोणी पळोवना. आतां हे तरूण भुरगे जर इतल्या तिडकीन पोटतिडकीन जर रस्त्यार देंवपाक शकता आनी विशय हायलायट करपाक शकता, विशयाक तोंड फोडपाक शकता, जाल्यार प्रदेशाध्यक्ष म्हणून हांगचो चीफ म्हणून काँग्रेसचो अमित पाटकर नेमको खंय आसा हो प्रश्न आसा. अमित पाटकराच्या ओवरऑल BJP कडल्या असोसिएशनाचेर ते आसा काय ना आमी नकळो, पूण सर्रास लोक उलयता की ताचे मुख्यमंत्र्या कडेन बरेपण आसा, मुख्यमंत्र्या कडेन बरेपण आसा, गव्हर्मेंटा कडेन बरेपण आसा म्हणून ताका थोडो बिझनेसाकय फायदो जाता असोय आरोप जाता. आनी एकदां अमित पाटकरान तो आरोप खोडून काडपाचो यत्न केल्लो, पूण लोकांक ताजें तें एक्सप्लेनेशन आसा तें लोकांक पटूना आनी तें मान्य जावना. कारण वस्तुस्थिती ही कितें आसा ती सर्वसामान्य मनीस हे तांकां सादारण अंदाज येता की कित्या खातीर कितें जाता आनी कोणा खातीर कोणाक कितें मेळटा. अमित पाटकर हो काँग्रेसचो खरें म्हणल्यार आजचो हो चेहरो आसपाक जाय, फेस आसपाक जाय आशिल्लो, पूण तो ना. काँग्रेसीक लिडरशीप आज गोंयांत तशी उरूंक ना. सोडून तांची हाजी कमिटी आसा असेंब्लीन जें रिप्रेझेंटेशन आसा तें एक्टीव आसा. एल्टन डिकोस्टा आसा, कार्लोस फरेरा आसा, युरिया आलेमांव आसा. हे नेटान काँग्रेसची बाजू विधानसभेत लढयता. पूण भायर कितें? भायर अमित पाटकर आनी ताची टीम ही खंयच दिश्टी पडना. जे वादग्रस्त कांय गटाध्यक्ष आशिल्ले काँग्रेसचे, जाणी काँग्रेसीच्या अडचणीच्या काळांत खरें म्हणल्यार तांणी उबे रावपाक जाय आशिल्ले, तांणी ताकद काँग्रेसीच्या फाटल्यान उबी करपाक जाय आशिल्ली, अशे लोक तांणी कांयच केलें ना. अशा लोकांकूच अमित पाटकर घेवन बसला अशी एक सर्रास टिका पक्षान जाता. जे कोण पक्षा कडेन निश्ठावान आशिल्ले तातूंतले कांय नांवां मुद्दाम आमी हांगा सांगूंक सोदता. तातूंत जनार्दन भंडारी आसा, वरद मार्दोळकर आसा, तातूंत ग्लेन काबराल आसा. अशे जे पोटतिडकीन पक्षा खातीर काम करतात किंवा काम ताणें केलां अशे लोक आयज एक्टीव कित्याक ना हाची जाप खरें म्हणल्यार अमित पाटकरान दिवपाक जाय. गिरीश चोडणकर हो एक बरो एक्टीव प्रेसिडेंट आशिल्लो. ताणें रस्त्यार आंदोलनां केलीं. जो पक्षाक सतत कितें जाल्यार कितें अशी चेतना दिवपाचें काम करतालो. एकदां ताणें राजिनामो दिलो उपरांत हांगा ताजो खरें म्हणल्यार आयज तो CWCचो हे आसा, केंद्रीय समितीचो काँग्रेसच्या मेंबर आसा, सभासद आसा. पण लोकल हातून लोकल इश्यूचेर गिरीश चोडणकर हांणी ह्या पयलीं कितलींशींच बरीं आंदोलनां केल्या.
सगळ्यांक घेवन रस्त्यार देऊन आयज गिरीश चोडणकर गोंयच्या काँग्रेसीच्या खंयच्याच कार्यक्रमांत किंवा खंयच्याच आंदोलनांत कित्याक ना? आंदोलनांत जायना, गिरीश खंयच्यान येतलो? हो प्रश्न आसा. युरी आलेमांव एक तर्फी सध्या लढो दिता. झडपी आंदोलनांत जे कितें सीट मेळ्ळे काँग्रेसीक ताचें पुराय श्रेय हें युरी आलेमांवाक आनी ताचे टिमीक वता, ताचे बाकीचे जे सहकारी आसात तांकां वता, कार्लोस फरेराक वता आनी एल्टन डिकॉस्टाकय वता. पण अमीत पाटकराचें कितें? अमीत पाटकराचो स्वताचो म्हणजे ज्या जाग्यार ताचो मतदारसंघ आसा त्या शेल्डे मतदारसंघांतच काँग्रेसचो उमेदवार पडलो. ताचे जबाबदारी अमीत पाटकरान केन्ना घेतलीच ना. वयल्यान जे निवडून आयले 6-7 जाण सावथ गोवा ताचे श्रेय मात घेवपाक अमीत पाटकर हो फुडें आशिल्लो. काँग्रेसचें नेमकें कितें चल्लां? काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सांची युती जाता अशें एक सिच्युएशन तयार जालें झडपी इलेक्शनाच्या पयलीं. लोक खूश जाले. लोकांनी म्हणलें बरें जाता, जर हे तिगूय एकठांय येता जाल्यार खूब बरें जातलें. आनी तें दिसपाक लागलें. वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर वेगवेगळे इश्यू घेवन ते उबे राविल्ल्याचें दिसतालें. पूण मागीर कितें जालें कळपाक मार्ग ना. मागीर कितें तरी फ्रेंडली फायट्स म्हणून एक कितें तरी एक हें काडलें अमीत पाटकरान आनी आतांतले सुद्दां कांय मतदारसंघ वगडायले. ह्यो फ्रेंडली फायट्स कितें आसता आनी कोणा बरोबर फ्रेंडली फायट्स? आपल्याच लोकां बरोबर कोणाक फायदो करपाक. तातूंतलो फायदो कोणाक जालो? गव्हर्मेंटाक जालो. म्हणजे जी सत्ताधारी पार्टी आसा तांकां फायदो जालो. मागीर हे कित्या खातीर? खोर्लीचो सीट हो लिटररी उडयलो. तो जर पयलीं सारको डिक्लेअर जाला योग्य वेळार योग्य टायमार आनी जर थंय विजय सरदेसायन आपलो जर कॅन्डिडेट घालूंक नाशिल्लो जाल्यार हो शुअर सीट आशिल्लो काँग्रेसचो. ते जे मॅनेजमेंट ताका खातीर जे लागता किंवा जी एक मॅच्युरिटी लागता ती अमीत पाटकरान कित्याक दाखयली ना? ती मॅच्युरिटी अमीत पाटकरा कडेन ना काय कितें? अशे खुबशे प्रश्न आतां उपस्थित जाल्या. काँग्रेस हो राज्यांतलो प्रमुख विरोधी पक्ष. खुबश्या लोकांचे काँग्रेसीचेर आशा एक खेळून रावल्या की काँग्रेस सगळ्याक ह्या सगळ्या परिस्थितींत सध्या जी अराजक आसा राज्यांत, सध्या ज्या तरेन सरकारान प्रत्येक गोश्टीक सर्वसामान्य मनशाक वेठीक धरपाचें जें काम चलयलां, लँड कन्वर्शनां आसूं, बाकीचे बर्चाची आग आसूं, थंयचे जे इलिगलिटीज आसा त्यो आसूं, प्रत्येक गोश्टीन जे जाग्यार सरकारान इल्लिगल गजाली केल्या थंय एक सिच्युएशन अशें आसा की काँग्रेसीन थंय नेटान उबें रावन सरकाराक दर दिसा प्रश्न विचारपाक जाय आशिल्ले. दर दिसा खंय नाल्यार खंय आंदोलना खातीर आपल्या कार्यकर्त्यांक उबें करपाक जाय आशिल्ले. स्वता अमीत पाटकर उबो रावपाक जाय आशिल्लो. तो खंयच दिश्टी पडना. किंबहुना पयर जेन्ना यूथ काँग्रेसीन जेन्ना मोठो मोर्चा काडलो महागाईच्या विरोधात अमीत पाटकर खंयच नाशिल्लो. निदान त्या भुरग्यांचें कौतूक करता आसतनाचो तरी एक हें चित्र दिसपाक जाय आशिल्लें की अमीत पाटकरान ह्या भुरग्यांचें कौतूक केलें. अशा परिस्थितीन जेन्ना पक्षीच विरोधी पक्षीच जेन्ना असो डिसमेंटल जाल्ल्या भशेन की खंयच ना, जाचें अस्तित्वूच जाणवना अशे तरेन समजा जर मर्तुकड्या अवस्थेन जर तो आसा जाल्यार सर्वसामान्य मनशांनी तांणी ताचेर आपली आशा दवरून आसा लोक, तांणी कितें करप? कारण ह्या सरकाराक जर ताचे गैरकृत्य जर थांबयतले किंवा ताका आडायतले जाल्यार विरोधी पक्ष हो सगळ्यांत हें पयलें हत्यार आनी बाकी मागीर जे समाज कार्यकर्ते आनी बाकीचे कोण उबे रावता ही उपरांतची गजाल. पूण मुळांत पयलीच गजाल जेन्ना सारकी ना तातूंत रेव्होल्युशनरी गोवन्स आपले परीन काम करता. ताणें चिंबलच्या ह्या लढ्यात ज्या तरेन सगळी आपली ताकद तांच्या फाटल्यान उबी केली ती पळयत जाल्यार खरेंच एक एप्रिशिएट करपाक सगळे तरूण हे आनी राजकारणांत खूब वर्सां हांकां आनी घालयलें अशेंय ना. काँग्रेस हो कितले तरी वर्सांचो पक्ष, 70-80 वर्सां ह्या पक्षाक जाली, ताच्याहून चड जाली, तरी हो पक्ष कांयच करना. आनी काल आयिल्ले जे भुरगे ते उबे रावन लोकांक प्रत्येक गोश्टींत आपलो पाठिंबो दिता, आपलो पाठिंबो तांच्या फाटल्यान उबो करता, आपली ताकद तांच्या फाटल्यान उबी करता. आनी ते करता आसतना खंयच ताका एक राजकीय रंग येवचो ना. कारण तो आयलो जाल्यार बाकीचे गजालींत ताचो फरक पडपाक शकता, आंदोलनाचेर फरक पडपाक शकता,
हो त्या फाटलो विचार आसा. हे सगळं खरें म्हणल्यार विचार काँग्रेसीन करपाक जाय आशिल्लो. हे सगळें संपूर्ण आंदोलनाचें नेतृत्व काँग्रेसीन करपाक जाय आशिल्लें. आज ते कांयच करना अशी सिच्युएशन आसा. तांचे विधिमंडळ गट हो अजुनी कमी संख्या असूनय विधिमंडळ गट हे सगळे प्रश्न घेवन उबो रावला. खंय खंय ज्या जाग्यार कितें कितें अशें गजाली जाता थंय युरी आलेमांव आनी बाकीचे तांचे सहकारी थंय वता आनी ते आवाज उठयता. ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर मात अमीत पाटकर पूर्णपणे अपयशी ठरला आनी हें कितले दीस चलपाचें हें आमी नकळो आनी लोकांकूय ताची कांय कल्पना ना. जर अशे तरेन एक डिफंक अवस्थेन जर काँग्रेस फुडें वतलो जाल्यार गोंयच्या राजकीय इतिहासांतली ती एक मोठी दुर्दैवी गजाल अशी म्हणची पडटली. आयज त्या स्टेजीचेर गोंय आसा. लोकांक आंदोलनां करपा खातीर रस्त्यार देंवचें पडटा. समाज कार्यकर्ते वेगवेगळे विशय घेवन उबे रावता. राजकीय पक्ष मात तांचें तें खरें कर्तव्य आसा तें आयज ओग्गी आसा कोणाच्या दडपणा सकयल. एकदां जाप दिवचीच पडटली तुमकां. इश्टानो, आमकां जें योग्य दिसलें, आमी जें पळयता, आमी जें अनुभवता तें तुमच्या मुखार मांडपाचो आमी यत्न केला. इश्टानो, आमी सांगिल्लें हें सगळें जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घाला. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.